आज आम्ही हालेलुया मायेचो ना मान करता हूँ, संभ्रम करता हूँ आणि तिका मान देता हूँ. आणि तसेच आमच्या गावचो सांत जेचे वासा की आम्ही मान करता हूँ. आम्ही मान करचे देव आसा आमचे दैविक पोट. आम्ही हर एकल्याक मान दिवंक आसा आणि बरे रितीन सांत भक्त जाल्ल्याक तांकां आम्ही वेनरेशन करूंक आसा. वेनरेशन करचे, आराधन करचे न्ही. आराधन एका त्रिंदारी देवाक मात्र, रसनाक मात्र. उरल्या पुरा एक सांत भक्त्यांक तांकां वेनरेशन तांणी केल्ल्या सर उपकाराक बरी जिणी जियेल्याक आनी तशेंच आमकां एक वाट दाखयल्याक, आमकां देख दिल्ल्याक तांकां आमी देव बरें कर म्हणटा आनी ताचो उपकार आमी मागता. ताच्या पांय तळांनी चलोवंक आमी प्रयत्न करता. अशें आमी त्या संजीवनाक पावूंक आमकां सुलभ जाता. जेजू आमचे थंय आसा तो एकच वाट आमकां, पूण तो जावन आसा कंप्लीट देव, कंप्लीट मनीस. पूण आमी मनशा भितर तो एक आमी पातकी जावन पातक्यांतलो एक सांत भक्त जाता म्हणटाना ते अति व्हडले आमकां ह्या मनशा कुळाक. पूण ते भाग आमी भोगडावंक नजो. तो भावार्थान आमी काण घेवंक आसा आनी बरोवशेन आमी जियोंक आसा. तर मोगाच्या भाव भयणो, ह्या बरोवशेंत आमी आसतना आमी ह्या जेजू रायाची वा जेजूची जुबली आमी करता. 2000 वर्सां जुबली आनी अदळ स्टार्ट जाला ऑक्टोबरांत जावन आनी सगळे वर्स ह्या रोमा शहरांत 50 मिलियन लोक एका वर्सांत हाजर जाता. थंय वेदांत थंय आतां कोणाक वचोवंकी तितलें सुलभ ना. टिकेट मेळ्ळी की बारीक कस्ट आनी एकोमोडेशन मेळ्ळी की बारीक कस्ट आनी प्रायसीय तांकां बरें पयशे करून थोडे हॉटेलां घरांत तसो बिजनेसांकी आनी सकयल तितले रश थंय आसता हे सगळे वर्स. जाल्यारय आमी प्री प्लॅन करन आमी ऑर्गनायज केले जाता. थोडे याजक येतात, थोडे बिशप येतात, थोडे लायक येतात, थोडे लिडर्स येतात, थोडे कॅटेकिझम येतात आनी थोडे तरेतरेचे मिनिस्ट्री आहात आमचे पवित्र सभेंत. ते सगळे इंगड जातात. इवन यूथ सगळे ऑल्टर सर्वर्स थबातान विंगड जावन येतात. हे भाग आमकां फावो जाला, खंयचे दुसरे धर्माक फावो जावना. तर मोगाच्या भाव भयणो, आमी भागी ह्या जेजूच्या कश्टान, मरणान, पुनर्जिवंतपणान आमकां हे भावार्थ मेळ्ळा. आनी ताचे पयले हे पात्रियार्क, प्रवादी आनी सगळे देवान जाल्ले सगळे म्हणयारींक परमेश्वरांत ह्या जेजू क्रिस्ताक तयार करूंक आनी तो येतस ताची इगर्ज माता, ती पवित्र सभा, ताची इस्तिहोकाल, ताचेच कुडीन तावन त्या रंगात वळले हातांत तावन आनी ते सगळे पातक धुवन काडले आनी ताका पातयल्ले आनी ताचे नावी आनी बापाचे पुताचे नावी आनी पवित्र नावी भावतीन घेतली. ताची कूड पवित्र एक जावंक पावली आनी ती कूड आमी सर्व सांदे त्याचे इगर्ज मातेचे आनी हो जावन आसा मस्तक. अशें आमी मस्तक आनी सांदे एक जावन आमी एक कूड बांदून आसा. आनी हे आमी पयले वाचपाक वाचले बरी उठ प्रज्वलीत जा. पयले वाचपांत आमी जावन आसा उजवाड जेजू आमचे काळजांत सत्तान नितीन आसता म्हणटाना आमी उजवाड जावन आसा. आमी कांय बॅटरी घेवन वचोचे म्हणना, लॅन्टर्न घेवन वचोचे म्हणना आनी वाती घेवन वचोचे म्हणना. आमी उजवाड. कशें उजवाड? भाव वाट हाचेर, ते पुजारींचेर, भटाचेर न्ही, कोण माटमंताचेर न्ही, पण हाचेर हो आमचे ते आसा आनी हो आमच्या काळजांत आमी ताका वस्ती करून घेता आनी आमच्या संगात रावता. आमी एक आहात. कोणाक बिये बोकड्यांक, वाघाक, सैतानाक, मरणाक ओर बंदुकेक सांगपा सांगता. जेजू आनी आमी
देव आणि आमचे मध्ये असचे संबंध कोणा लगी वेगळा करून जायना सपरेट करून जायना तर मगच्या पावडनो मी आमका भाग देवा पाव केला आणि आम्ही तिथले भागी नाही जाल्यारय आमका ते भाग पाव केला या जेजू ख्रिस्तानं आणि ताचेच महासागरात आमका दिलं आम्ही ताचेच कुडींनी एक जाता तर मगच्या पावडनो असले भाग आमका मेळूंक आम्ही भागी आम्ही चिंतून पळयली त्या खातीर भावार्थांत रावा आणि भावार्थांत आसा तर आमकां हे वर्स बाबसाहेबान पासारला पिलग्रिम्स ऑफ होप आम्ही पुरा पैनारी खंयचे बरवर्साचे पैनारी आम्ही बरवर्साचे पैनारी बरवर्सो अति गरजेचो बरवर्सो कोण हो आमकां बरवर्सो आजच्या सवीचे जाजान आम्ही रिकतले आजच्या संगतान आम्ही जियेतले आणि तोच आमकां आपण व्हरूंक येतालो आमच्या लास्ट कडेचे मरणाच्या टायमार त्या खातीर आमचो बरवर्सो तो तर आमचे बरवर्सो कितें जावन आसा डिरेक्टर आसा ते बरवर्स म्हळ्यार दुसरे धर्मा बरी देवा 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 खंयची देव करता हिंदुवांत 5 लाख देव आहात ताचे भितर खंयची देवा करता आनी दुसरे आसचे धर्म आमचे 5 लाखांचे देव नाही आमचे एक देव सत्यवान एक देव तेग जण खंयचे धर्मा खंयचे मनशे कोणा कोणाक वचना कोणाक येवंक ना कोणाक सांगना आणि येवंक आमकां बावतीत घेतानाच बावतीत कोणाचें नांव घेयची तीनदांचे नांव बावतीत घेतले मात्र त्या बावतीत वॅलीड ना तर इनवॅलीड जेजूचे बाबतीत वॅलीड इनवॅलीड कशें तेग जण आहा कितें ओके बावतीत घेतना मोळा ओपन जालें पळयता देंवलो बाबेच्या रुपान आनी सांग लागलो देवाचो बापाचो ताळो हो जाणचो म्हजो अति मोगाचो पूत ताका तुमी हांव ताका भौस मानवाला आयका ताका म्हाका आनी तांकां आनी हांकां आनी बोकड्यांनी आयका हाका 2 फावटी आनी रुपांतर जातना होच तो फुल्ली देव फुल्ली मनीस तोच तो आयका तुमी ताका कोण कोणानी त्या खातीर मोरयेन सांगचें आयज तितलेंच तो कितें सांगता तें तुमी करा कांय करा वायन उणें पडलां न्ही तुका पीड आसा न्ही वच ताजे लागीं 3 बोर्ड पळयचे वच म्हज्या पुतासाचे ताणें सांगलें तुमी करा तो कितें सांगता तें तुमी करा केल्यार आमी भागी अर्जाक पळयतले अर्जाक दोळ्या मुखार पंचवीस नंतर न्ही दोळ्या मुखार अर्जाक पळयतले त्या खातीर देवाचें उतर आई वासा दिसान एक लायन देवाचें उतर बायबल वाचल्या शिवाय दिलं नाकात आनी वाचल्या शिवाय भायर वचनाकात एक देवाचें उतर जावं आसा A to Z which I mean खंयचे तुका आसत A to Z देवाचें उतर which I mean ताचे त्या खातीर ते खाण अथेंग आनी फुलनेस ऑफ लायफ आनी ते देवाचें उतर कोण होच बापाचें उतर आदी मागा सोब जातलो सोब देवाचें जातलो तो सोब देव जातलो तो सोब मास जालो मनीस जालो आमचे मदीं जेलो आनी आमी आतां ताका खाता हे खंयचे मनशे कुला फावो जाला खंयचे धर्मा फावो जाला हे प्रसादने हाका उंडोन वायन नीज मास नीज रगत आमचे जेजू क्रिस्ताचे निजा देवाचे मास आमी खाता प्रसादने खंय तेंपला दिवचे तो तर मोगाच्या भाव आमचो भाव वाडत आमी घट्ट आसा ते आतां ह्याच्या फेस्ता दिसा अरिबेचे माईच्या फेस्ता दिसा आनी कशेंच आमचे सण जुजे वासाचे फेस्ता दिसा आमकां आज बरो वर्स आसा आनी बाब साहेबान ह्या जुबिलेचे वर्सांत आमी पातकांनी बॉक्सरान जोडूंक आसा हिंदूल जे जोडूंक आसा आनी ह्या हिंदूल सांत ह्या पैन्याचे बरो वर्साचे पैन्यारी आमी जावन आसतना कितें आमकां शिकयतात 3 पॉयंटां
लांब करिनासतना भाव आमचो बरवसो जावन आसा क्रिस्ती भावार्थ देवाचे दुसरे धर्माचे भावार्थ नाही क्रिस्ती भावार्थ क्रिस्तावांचो भावार्थ कितें तो कसल्याचे तो क्रिस्तावांचो भावार्थ आमचो बरवसो जावन आसा क्रिस्तावांचो भावार्थ क्रिस्ताचो भावार्थ क्रिस्ताचेर भावार्थ आनी तो भावार्थ कितें पहिले आमचे बाबान तुझे राज आमकां येव आमचे भावार्थ ह्या संवसाराक नाही नंबर 1 बरवसो जावचा भावार्थ येवच्या त्या मुखल्या राजाचेर ह्या सगळींच्या राजाचेर नंबर 1 त्या खातीर ह्या संवसारांत खावो पिवो गमत करो हो भावार्थ न्ही आमचो हो बरवस न्ही आमचो हो संवसार न्ही आमचो हे जिवीत न्ही आमचे क्रिस्ती जिवीत घे तुजो कुरीस आनी ये म्हज्या फाटल्यान आनी मरी पयल्या दीस थोड्याच दिसांनी मरी उठून जुदा दोंगरा प्रदेशांत एका शारांत धांवी गेली कित्याक तिका बारीक जाय आसलें एक्सरसाइज करूंक सेवा करची गरजे वता नंबर 1 हांवें सेवा करूंक न्हय सेवा कर घेवंक I come to serve, not to be served. And हाचो सक्सेसर servant of servants. पावसाय ताची टायटल servant of servants. सेवक सेवकांचो तर मगच्या बाबड आमच्या जिवितांत जावया आमी सेवक आनी सेवकी तितलेंच पांय धुवचे गरजेवंता पावचे कितें म्हज्या ल्हान भाव भयणी केला बरें तर शाबास ताच्या बापाची आमच्या बापाची सगळी बापाची एकच खोशी हर एकल्या मनशाक लाग कितें तुवें बरें म्हज्या ल्हान भाव भयणी केला वायट केला आसा सैतान दान कितनी सेट घेवन आसा बाताळे तुका थंय हांसूं गेलें हांसूं झीं करून तर मगच्या बाबड आमचें जिवीत काय बरें केलें तितलेंच कोण आमकां आनी कोण आमकां 6 साक्रामेंटां जावन आसात द मीन्स ऑफ अटेनिंग सल्वेशन ओन्ली मीन्स हातेर गॅरंटी दिना तुमकां म्हाका कोण गॅरंटी ना गॅरंटी तुमकां अनेक आसा गॅरंटी कितें 8वो साक्रामेंट खंयचो 8वो साक्रामेंट गुतायली गोतना म्हणून सांगता खरतान गोता आतां सांगून जालें दुबलो आसा पोटली बोट करून न्ही बँका खातीर करूंक तुका खावंक गी म्हणून पळोवंक गी पाहिजे ते कडेन ना त्या खातीर दुबलो आसा दुबले हेल्प कर तितलें तो 8वो साक्रामेंट जीवो साक्रामेंट आमचे मदें आसा तो एक साक्रामेंट न्ही आमी तर पाळीत जाल्यार आमकां सर शुअर शाबाश तुमच्या बाबा ये म्हज्या सगळींचे राजवंत स्थापीत केला तुझ्या खातीर तुमच्या खातीर म्हज्या भुरग्यां खातीर संवसाराचे सुरवेतानच चस्तें चस्ताक कित्याक तेंच त्या दुबलो तुमकां मेळ्ळा जाल्यार बाचून घेया नेगार करनाका हांसनाकात इग्नोर करनाकात खेळकुळा करनाकात जिवोच्यो साक्रामेंट थंय आसा आनी तोच जेजू त्या दुबळ्यांच्या रुपार आसा जेजू दुबळ्यांच्या रुपार अनंत रुपार आसा तांकां वायट करनाका तांकां खेंडिनाका तांचे वाचून घेवं नाका तांकां विभाट करनाका तांचे गरजेक पाव तो आमचो 8वो साक्रामेंट जिवो साक्रामेंट आमकां सगळी रोवन पावचो आमकां पदवी मेळटना वयर चडटाना स्टॅरकेसीस चडटाना सगळे आसतात चपाळ मारूंक वयर पावले नंतर
हुद्द्यार इग्नोर कर नाका. तुका वोट दिलें ताणीच, तुका वयर उठयलें ताणीच. आतां एक दीस येवंका तुका सकयल तेच स्टेप जाता सकयल येवंका. देंवता ना उगडा समंदी कितें केलें म्हणजे ल्हान भाव. पदवी जावन आसा सेवा. Authority is to serve. Authority is not to dominate, to boss over and to harass. Authority जावन आसा सेवा करूंक सेवा. Authority is to serve. And हो सर्गी राज पदवी आनी महिमा सगळें सोडून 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 हे आमचे किडी कीर्तना प्रकार आमी आसचे जाता किडी आनी बुडबुडले उदकाचे तांकां बचाव करूंक सगळी सोडून आयला आनी जल्मलो हे गर्दने पडटा. ती जें आसा आमची कॅनोसीस कितलो तो खालतो वता तितलो तो वरतो जाता. त्या खातीर मरीची आमकां कीर्तन आनी म्हणून सतपाली तूं कितली बागी मरीची कीर्तन तवळ मरी म्हणून लागली म्हजो जीव सगळे होगलायता हो कितें म्हूण गायता उडवी गाता सगळें कीर्तन सगळें ते मजा. पयलो बरो असो जो आसा क्रिस्ताचेर भावार्थ. तो आसा भावार्थ सगळींचेर आतांचेर ह्या संवसाराचेर न्ही. दुसरें बरो असो जावन आसा भावार्थ बकऱ्या मारला सेंस आमकां 5 सेंस आसात न्ही. एक टेस्ट, एक रूस, एक आयकता म्युजीक बरें येता बरें सुदींग म्युजीक बरें न्हीदूच पडटा आयकता. हो बरें कशी हियरिंग टच. आमचो भाव बरोसो न्हय भावार्थ ह्या 5 सेन्साचेर बगार आमचो बरोसो जावन आसा भावार्थ रिचर्ड कसलेचेर पवित्र आत्म्याचेर. सेन्साचेर न्हय बगार पवित्र आत्म्याचेर. पवित्र आत्मा जावन आसा जिवीत आत्मा. पवित्र आत्मे कोणी विरोध बोली आयले ते पात अशें बक्षूचे पडीन ना. कित्याक पवित्र पूण जावन आसा बाप आसा पुत आसा एकवटचें फळ जिवीत. आनी ताचे विरुद्ध तुमी cannot be block the Holy Spirit. Holy Spirit passes through and through. And the Holy Spirit is also defender. आमकां वकील. तो जावन आसा बुजवणदार. आमकां बुजयता. आनी तो जावन आसा जणवाई. पवित्र आत्मा ना तर खंयची जणवाय रे खंयची जणवाई पिशीर धूळ माती. पवित्र आत्मा जावन आसा जणवाई. त्या खातीर पवित्र आत्मे मागा देवाचे जणवाईन बरोवंक आनी देवाचे कृपेन बरोवंक आनी सत्तेन बरोवंक आनी तशें देवूच आमचे ते रावंक पवित्र आत्मा. त्या खातीर आमचो बरोसो जावन आसा भावार्थ ह्या पवित्र आत्म्याचेर आनी सगळींच्या राजाचेर. आनी तिसरेन आमचो भावार्थ जावन आसा ह्या आतांनी प्रेजेंट टेन्स और आतां बगार मुखला फ्यूचर. आमचे भावार बरोसो जावन आसा भावार्थ इन द फ्यूचर. आमी त्या खातीर होप बरोसो त्या बरोसाचेर जावन आसा आमचे फ्यूचर जिवीत तशें. पूण आतां फ्यूचर आमचे भावार्थ फ्यूचर न्ही. आतां काय ना मजा मारो खावो गमत करो. फ्यूचर कितें जावन आसा meaning anticipate the future, live in the present. Future हातां काढ आतां जिये. That is अर्थ. तशें फ्यूचर आमचे भावार्थ बरो आसा भावार्थ फ्यूचराचेर फाल्यांचेर परवांचेर परवांचे फाल्यांचे जीव मुखलें जिवीत तूं आतां ह्या घडयेक is आमचे देव आसा is I am who I am. तशें I am present tense, continuous tense, without ending, without beginning.
त्या खातीर इज इटर्निटी सासणांक त्या खातीर आमचे जिवीत मुखले हातान घेवन जेजूच्या उतरांनीच सांत पावलाच्या उतरांनीच carrying our faith in an earthen vessel. आम्ही तो भाव वाटत मोडकेच्या मातयेच्या मोडकेन घेवन आसा. Watch and pray. जागृत confess that you may not fall into temptation. तू तालेन पडून मोडकी फुटून चूर जावन तुझे भाव वाट नाश करनाका. सैतान तुका दिसान रात नवनवन वेस रूपान तुका ताळेंत घालून पडूंक राखून आसा. त्या खातीर घट राव. खंयचे आमी घट रावचे? एकूच वाट. वॉच अँड प्रे. जागृत राव आनी मागणें कर. मागणेंत देव आनी मनीस एक जाताना आनी ह्या एकवटांत सैतान बापायक आनी भुरग्याक आनी तांचे पिलां सगळें नासलोडे धांवन उडयत. त्या खातीर मागणें ना बिस्पाकी याजकांनी शिश्तांनी तुमकां गेली नासून गेलीस. त्या खातीर मागणेचे बोलान आमी हे मुखार वशे ताजे पावलां रावीत आनी आमचे मागणी कितें? एक म्हयनो मागलो काय दिवंक ना एक सांत विश्वासान आनी तुका येवचें बरें ना तुका ना. हे मागणे आनी हो भावार्थ कंटिन्युअस टेन्स आमची मागणी जावन आसा भावार्थान आनी ते भावार्थ कंटिन्युअस. हालन नासलो दुबाव करनासलो कंटिन्युअस. कितले कश्ट आयले सोंसल्यारय तातूंत त्या भावार्थान ते जेजू चिरकून राव तो आमकां दिता. आनी देव आमकां दिता जाय तितले आनी जाय पुरते. तशेंच देवान दिवचे माप आमचे लागीं ते मेजूंक जायना. त्या खातीर आमी भावार्थाची मागणी ते भावार्थ आसा. त्या खातीर भावार्थ आनी काम मात्र एक पेज जाता, एक रियालिटी जाता, एक वस्तू जाता. एका वस्तूक दोन भाग, एक फाट आनी मुखले दोन हात. त्या खातीर टू सायड्स ऑफ द सेम कॉइन. भावार्थ ना तर तूं कसलें काम करताय बरें काम करूं येताय. भावार्थ आहा तर आमी बरीं कामां करता आनी आमचे बरे कामां मुखांत आमी आमचो भावार्थ दाखयता. त्या खातीर सांत पावल आनी जेकब जेम्स म्हणचे एक एकलो म्हजें काम हांव करता आनी म्हजे धबार दाखयता. म्हजे भावार्थ पळय म्हज्या कामां मुखांत. दोनी मुलांची एक विशय. तर मगाच्या भाव भयणो आमचो भरवसो जावन आसा भावार्थ ह्या सगळीं रासाचेर पवित्र आत्मेचेर आनी तशें मुखलेचेर. आनी आमी भागी ह्या बरोबरच्या वर्सा आमी पैनारी जावन आसतना आमी जेजूची मजत मागया, संत भक्ताची मजत मागया आनी आमची मरी माय देवाची माय सगळ्या मनशे बळीची माय आमकां जागयत रावूं दी. आमच्या मागणे मुखांत तेसा मुखांत आमचो भावार्थ साडिनासतना जेजू क्रिस्ताक चिरकून रावंक आनी ताचे आनी आमचे संगी एकवट सोडोवंक बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन.